SDC News. Good evening, sir. Good evening. How is going on your campaign, sir? कॅम्पेन एकदम बरी जाल्लेली आसा. आमच्या सांकवाळ वाठाराची दोन पंचायती लागतात. एक आमची चिखली पंचायत आणि सांकवाळ पंचायत आणि सराउंडिंग एरिया जुवारी नगर आख्खो फूल. सो कॅम्पेनिंगाक एक बरे आमचे एक यूथ म्हणू नाका, सिनियर सिटीजन म्हणू नाका, जे बिझनेसमॅन आहा सगळे एक आमकां बरो रिस्पॉन्स दितात की खरे चेंजीस जावपाक जाय म्हणून. कित्याक लोकांनी पळयलां आतांचे BJP गव्हर्मेंटाचे कशें कितें चलता तें, आनी लोक सारके म्हळ्यार कोणाक उदक मेळना, कोणाक लायट ना, कोणाक जॉबाक गेल्यार जॉब खंय क्रिएट करता जाल्यार जॉब मेळना, अशें म्हणून यूथूय बेजार आसा. आनीक सडन ज्यो फॅसिलिटीज आहा गव्हर्मेंटाच्यो त्यो प्रोवायड जायना. ताका लागून लोकांचे एक सेंटिमेंट आहा तो आख्खो चेंजीस करपाचो. चड करून आतां आमकां हांव पयलीं जिल्हा परिशद आशिल्लो 2005 to 10 तेन्ना हांवें जायतशे डेव्हलपमेंट केल्ली म्हाजी कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी सराउंडींग एरिया म्हाजे आजून देखून कम्युनिटी हॉल जाले, समशान भुमी जाले, तशेंच फुटपाथ म्हणू नाका, रिटर्निंग हॉल म्हणू नाका, जायतशे आमी डेव्हलपमेंट हांवें केल्ले म्हाज्या टायमार. सो ते डेव्हलपमेंट जे आसा आजुनूय लोकांक दिश्टी पडटा म्हाजें हांवें काम केल्लें तें. सो आतां तोच एक एडवांटेज असो म्हाका काँग्रेस पार्टीन आमच्या तिकेट दिली. त्या तिकेटीचेर हांव परतो कॉन्टेस्ट करतां. सो आमचो MP आसा कॅप्टन विराटो, तशेंच आमचे प्रेजिडेंट आहा अमित पाटकर, हांच्यांनी म्हाका विश्वास करून ही तिकेट दिल्ली आसा. सो ते हेजेर हांव सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक म्हाजे वचोन बरो रिस्पॉन्स मेळोन म्हाका दिसता लोकांचो चडांत चड सपोर्ट आसा. आनी हांव लोकांक जे कितें जाय लोकांचे जायते इश्यू लोक आमी डोर टू डोर वयता तेन्ना लोक आमकां सांगता की बाबा आमकां एक हें करपा जाय तें करपा आशिल्लें, कोणें कांय करूं ना. सो तूं येयलो जाल्यार आमची फर्स्ट प्रायोरिटी तूं काम करून दिवपा पडटलें. सो हांवें लोकांक आश्वासन दिल्लें आसा. त्या आश्वासनाचेर लोकांन म्हाजेर विश्वास केल्लो आसा आनी खरेंच आतां 20th शेनवाराक वोटींग जातलें. हांव लोकां कडेन सगळे कडेन मागतां की आमकां काँग्रेस पार्टीक आमची जी हाताची निशाणी आसा ताका चडांत चड वोट मारून निवडून दिवची. आनी आमचे पंचायत एरियाक जे म्हाजे वांगडा सरपंच पंच आसा तांकांय सांगूंक सोदता की हांव जेन्ना लास्ट टायम आसतना हांवें डेव्हलपमेंट जे करून दाखयलेलें आसा ते हेवू फाटी हांव करतलो. आनी आमचे 27 आतां फुडले जे इलेक्शन जावपाचें आसा तेजे पयलू हो लोकांक चेंजीस करून दाखयले जाल्यार हेजे फुडलें आमचें एक एम आसतलो की डेव्हलपमेंटाचो, ओन्ली डेव्हलपमेंट लोकांक बरें एडमिनिस्ट्रेशन दिवपा लागून. इतलें सांगून देव बरें करूं. What is response, sir? Response surrounding area good, no, including Alim Sankwal. Very good thing. Okay. If you will win, sir, what will you do for your people, sir? First thing, I will do my best thing that medical facilities. Surrounding area village is there. Our Chikali village is there. The Sankwal village is there. Lot of problems are there for medical basis. सो जशें की म्हाजे कडेन जातलें तितलें हांव तांकां हेल्प करूं शकता. सडन जिल्हा परिशदेक डेव्हलपमेंटाचें वर्क आसता, तितून भितर जे हेल्प करपाचें आसता पळय ते थोडेशे कमी हितून आसता. लायक सडन डिफरंट टायप्स ऑफ हें आसता तितून एडमिनिस्ट्रेशन चलता. सो म्हाजे कडेन बेस्ट जाता ते थ्रू हांव हेल्प करतलो लोकांक. फायनली लोकांक म्हाका एक सांगूंक दिसता की चेंज करपाक गरजेचें आसा. लास्ट 10 years जाले खंय तरी लोकां मदीं कमी जें आसा एडमिनिस्ट्रेशन गव्हर्मेंटान हाडूना BJP ते काँग्रेस हाडटली. आनी काँग्रेस म्हाका निवडून दिली जाल्यार हांव तर